Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. हांव सावड्डेच्यान येता. थंयच्यान म्हाका बेगीन बेगीन करचें पडटा. म्हाजी सासू बेडाचेर आसा, तिचें काम करून बेगीन हांगा येवचें पडटा. बसीक म्हाका थंयच्यान हांगा येता म्हणल्यार म्हाका 150 रुपया दिसाक दिवचे पडटा. हांव ते पयशे खंयच्यान हाडटा, कितें हाडटा? म्हाजो घोव म्हाका एक दीस कांय म्हणना, पूण तो म्हणटा, कितें तूं चल, तूं गेलें जाल्यार फुडें कितें तरी आशा आसा. आतां एक म्हयनो 3 दीस जाले आमकां, 3 दीस जाले आनी डेली आमी सगळे ग्रूप आमचो येता, सगळे कामां 28 जाणां येता आमी. आनी हांगार येवन आमी इतलेच इतलेच चिंत्ता की आमचें खंय ना खंय उगडकी येतलें, खंय ना खंय हें जातलें म्हणून. म्हाजी पांच भयणी आनी हांव एकटोच आहा. सो म्हाजे तीग जाणांच्या भयणीचें लग्न जालें आनी दोग जाणांचें लग्न जावंक ना. सो आतां म्हाजी आई सुद्दां इतली बरी नासता की हांव कितें करूं अशें म्हाजी परिस्थिती सद्या जाल्लेली आहा. सो आतां हांगा एक म्हयनो 3 दीस जाले हांव येता हांगा, पूण कसो येता तर लोकांचे कोणाचे पयशे घेता वा एक एक कोणा कडले, फ्रेंडा कडल्यान येता. सो आतां म्हाका इतलो खर्च जाला आनी इतलें हांव रिणान आहा. सो आतां म्हाका अशें चिंतून आतां कितें करपाचें आनी कितें ना. बरें दिसलें. खुबश्यो गजाली आयज सीएमा कडल्यान आयकोंक येता and I am welcoming such kind of decisions. जशें थोडे दीस पयलीं हांकां हांवें ग्रॉसरीज आयटम एक म्हाजे गोंयकार गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जेन्ना हांव फुडें सरलेलो तेन्ना म्हाका तरी दिसलें की हांव कितें तरी तेंचें करून तांकां सपोर्ट दिवचो. आयज तशेंच परत एकदां आयज तांकां मेळ्ळ्या उपरांत मनान अशें आयलें की परत एकदां तेंच्या भुरग्यांक आनी तेंच्या फॅमिलींक फाल्यां येवन हांव परत ग्रॉसरीज दिवपाचें अनावन्सूय करता.